RIT म्हटल्यार रायेश्वर इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजीन शिरोड्या टेक ट्विटर 2026 हो वर्सुकी तांत्रीक महोत्सव घडोवन हाडलो. 24 आणि 25 मार्च असे 2 दीस शिरोडे हो महोत्सव जालो. नवनिर्माण, सृजनशीलताय आणि स्पर्धात्मक जाणविकाय हो ह्या महोत्सवा फाटलो हेत. फाटली 20 वर्सां रायेश्वर इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी महाविद्यालय हो महोत्सव घडोवन हाडटा. खूप मेमरीज आसा ह्या कॉलेजीच्यो आनी पास आवट जावन चीफ गेस्ट म्हणून आपोवप हें व्हडलेंपण सामकें डायरेक्टर सराचें. आनी म्हाकाय बरें दिसलें स्टुडंटा कडेन उलोवन आमी कितें शिकता इंडस्ट्री आनी आमी कितें पळयता तें आमकां पास ऑन करपाक मेळटा नव्या जनरेशनाक. आनी एक बरी गजाल म्हणल्यार आमी RITन फक्त करिकुलमाचेर फोकस करनासतना नवें कितें चल्लां मार्केटान आनी नवे स्टुडंटाक कितें शिकूंक जाय ताजेर आमी अशें टेक ट्विस्टर इव्हेंट करता. आनी हे 20 वर्सां फाटली 20 वर्सां टेक ट्विस्टर चलता आनी अजून चलोवप आनी एट दीस स्केल 190 स्टुडंट्स पार्टिसिपेटींग अक्रॉस स्टेट. इट इज अ बीग डील आनी RITक प्रावड मुवमेंट आनी म्हाका प्रावड मुवमेंट कित्याक हांव ह्या पर्टिक्युलर एलुमिनाय आनी इतलो क्रावड पळोवप आनी फक्त करिकुलमार पळयनासतना नव्यो गोश्टी हाडप, रिल्स, फोटोग्राफी हें कोणें चिंतून नाशिल्लें. ओके, ह्या विजनरी डायरेक्टर आनी HODजान चिंतून अशी इव्हेंट तयार करप आनी स्टुडंट येवप भरभरून हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. Project is here. We are from medical learning. We are from RIT College of Engineering. My name is Sally Fernandez. This is my team, Mukesh, Isha, Dev. So we are building a immersive platform where students can learn in AR and VR, where textbook fail to provide vital information to students. Our platform provides them good education system where they can interact with the anatomical structure of medical education. Okay, so here the app where student can just go to the app. So here's the app where student can interact with human anatomical structures in AR as well as VR. This student can interact with the structure and student has a personal AI assistant with them where they can ask personalized questions and the AI gives them a personalized answer with our product. You can also see the heart anatomy where user can just dismantle the various parts of the heart and then double click to give information. And then also options where you can ask the assistant whatever questions you have, like what is left. It will interact with you. The left atrium is one of the 4 chambers of the heart located in the upper left side. Its primary function is to receive oxygen-rich, oxygenated. टेक ट्विस्टर 2026 मध्ये वांटो घेवप्यांक वेगवेगळ्या आव्हानांक तोंड दिवचें पडटा. तेतूंतल्यानच नव्या गजालींची प्रेरणा मेळटा. महोत्सवांतल्या विविध सर्तींतल्यान कोडिंग आणि अभियांत्रिकी डिझायन ते गेमिंग विविध गजालींची रणनीत शिकपाक मेळटा. RITच्या स्टुडंट्सांनी केलें तें आनी पळोवन म्हाका इतलें बरें दिसलें की आज जे प्रोजेक्ट्स हांगा दाखयले तेंच्यांनी ते आज तुमी मार्केटान घालान ताका डिमांड आसा. असले प्रोजेक्ट तांच्यांनी तयार केले
एक्झाम्पल दिवप म्हणजे एका टिमीन तयार केला वर्च्युअल फिजिकल असिस्टंट. तातूंत कोणाक जर फिजिओन एक्सरसायज दिल्या जाल्यार मोबायल तुमी फुडें दवरून एक्सरसायज करत, तो मोबायल पळयता आनी तुमकां सांगता तुमी एक्सरसायज सारकी करता काय ना तें. तेच ते फुडें व्हरून वर्च्युअल जिम ट्रेनर करपाक शकता. आनी आयच्या दिसा जंय लोकांक, आमच्या सारक्या लोकांक टायम ना जिमान वचपाक, आनी तसले फक्त मोबायल फुडें दवरून जर तुमकां ट्रेन करपाक शकता, असलें आज मार्केटान कांयच ना. आनी ते तेंच्यांनी तयार केला चिंतून, आनी आज तुमी मार्केटान घाला, फाल्यां तुमकां डिमांड आसा. दुसरो प्रोजेक्ट म्हणल्यार एकट्यान तयार केला, हॉस्पिटलान तुमी वापरपाक शकता. ECGचेर आनी ब्लिंक करता ताजेर, म्हणजे तुमी नर्सीक डिमांड वता की आमकां उदक जाय, काय जेवण जाय, काय बेड वयर करपाक जाय. एक ब्लिंक केलो जाल्यार उदक येता, 2 ब्लिंक केले जाल्यार जेवण येता. आनी ज्या पेशंटांक उलोवंक मेळना, ओके, जे हॉस्पिटलान आसा, बेड रिडन आसा, तांचे फक्त ECG आनी ब्लिंकाचेर हें सगळें जावप. आमचें हॉस्पिटल कितलें एडवान्स वतलें. आनी ही टॅक्नॉलॉजी RITचे स्टुडंट्स, IT स्टुडंट तांच्यांनी बिल्ड केल्या. आनी हीच जर फाल्यां आमी GMCन घालता नाजाल्यार खंयच्या दुसऱ्या हॉस्पिटलान घालता, कितलो हेल्प जातलो. म्हणजे कितलो इनोवेटीव थिंकींग आयचे स्टुडंट्स करता. आनी सगळे आतां तांच्यांनी AI वापरता. म्हणजे AI आज आसा, 6 म्हयन्या फाटीं आयला म्हणून आमी वापरचे ना अशें कांयच ना. सगळ्यांनी AI वापरून अशे प्रोजेक्ट तयार केला जे आज तुमी मार्केटान घाला, ताका इंडस्ट्री कडल्यान डिमांड आसा. म्हणजे एकट्यान तयार केला, तुमी रेज्युमे तयार कर आनी ताजेर मॉक इंटरव्यू कर. रेज्युमे तुमी अपलोड कर, तो मॉक इंटरव्यू तयार करता. म्हणजे स्टुडंट जे आज फाल्यां पास आवट जातले, तांच्या खातीर एक टूल जनरेट केला. तातूंत फक्त ते वतले, आपलो रेज्युमे घालतले, आपलो इंट्रस्ट घालतले, आनी ताजेर तांकां इंटरव्यू क्वेश्चन्स येतले, तांकां कितें प्रिपेर करूंक जाय ते येतले. आनी सगळे एका जाग्यार आसा. म्हणजे आज एक सायट वच, फाल्यां दुसरी सायट वच, परवा तिसरी सायट वच ना. सगळे एका जाग्यार एका सायटीर घालून तांच्यांनी हें तयार केलां. फाल्यां तेच ह्या कॉलेजीन तुमी फायनल इयर स्टुडंटाक एनेबल करा, आनी फायनल इयर स्टुडंट सामके इंटरव्यू रेडी जातले. आनी नॉट ओन्ली कॉलेज स्टुडंट, स्कूल स्टुडंटाच्या भुरग्यांचे प्रोजेक्ट आसा. एक प्रोजेक्ट आसा तातूंत जेस्चर कंट्रोल, म्हणजे आतां आमी ट्रान्सलेटर वापरता. तुमी खंय चायनाक गेले नाल्यार खंय गेले, तुमी इंग्लिशीन उलयता आनी चायनिजान ट्रान्सलेट जाता. तातूंत सायन लँग्वेज ट्रान्सलेट जाता. हांवें तरी अशें केन्ना काय पळोवंक ना. म्हणजे तुमी फोना फुडें सायन लँग्वेज करा, म्हणजे कोणाक उलोवंक कळना, तेणी सायन लँग्वेज केला आनी ते सायन लँग्वेज इंग्लिशीन ट्रान्सलेट जाता.